कितें तशी आशिल्लें? स्पेसिफीक मिटींग कांय जावना किंवा अशी स्पेसिफीक विजीट ऑफ बार कावन्सील मेंबर त्या कारणा खातीर अशी नाशिल्ली. बार कावन्सील मेंबर आयिल्लो आमकां मेळपाक. बाकी काही विशय आसा. त्या विशयान आयज काही एडवोकेटांची एक 30 जाणांची एक मिटींग आशिल्ली. जनरल पर्पजा खातीर मेळपाक कर्टसी विजीट म्हणून ती आशिल्ली. तातूंत फक्त एक चर्चा सुरू जाली की गोंया खातीर एक सेपरेट बार कावन्सील आसचें म्हणून. कारण हाज्या पयलीं बार कावन्सील ऑफ महाराष्ट्रा गोवा जें आसा तांणी ऑलरेडी रेजोल्युशन पास केल्लें आसा की गोंयच्या खातीर एक सेपरेट बार कावन्सील आसचें. आमचें जें बार असोसिएशन आसा तांणी ऑलरेडी पयलीं डिमांड केला, पयलीं रेजोल्युशन पास केलां की गोंय राज्या खातीरचें वेगळें बार कावन्सील आसचें म्हणून. आनी तातूंत चुकीचें कांय ना म्हाका दिसता. कारण प्रत्येक राज्य जें आसा, प्रत्येक स्टेटी खातीर आपलो बार कावन्सील आसप गरजेचें. आनी त्या अनुशंगान ती चर्चा जाली. पूण तशी त्या खातीर मिटींग आशिल्ली किंवा ताज्याच खातीर आमी मेळिल्ले अशें कांय ना. पूण डिमांड योग्य आसा, गरज आसा. त्यामुळे ताजेर चर्चा करपाक कांय हरकत ना म्हणून थोडोसो विशय आयलो तो आनी त्या खातीर ताजी चर्चा जाली. एखादे येणाऱ्या काळांत त्या विशयांतल्यान फुडलीं पावलां घालपाचो विचार आसा, करूं शकता आमी. मागणी चालू आसा. खूब वर्सांची मागणी अशें न्ही, पूण मागणी चालू आसा. आनी मागणी रास्त आसा, बरोबर आसा. कारण तशें आसपा जाय, गोंयचे राज्याचें वेगळें बार कावन्सील आसपा जाय अशी आतां भावना आसा सगळ्यांची. मे बी येणाऱ्या काळान बेगिनात बेगीन ती मागणी पूर्ण करून घेवपा खातीर कितें मुवमेंट करपा जाय जाल्यार त्या अनुशंगान आमी प्रयत्न करूं सोदता आतां. पळोवया कशें फुडें वता तें.